विसोपरांत तुमकां येवकार. आयतारा कुमारजुवेचो पारंपारीक सांगोड उत्सव जालो. एकूण 12 संस्कृतीक पंगडांनी ह्या सांगोड उत्सवात वांटो घेतिल्लो. हातूंत सामाजीक, पौराणीक, सांस्कृतीक आनी इतिहासीक घडणुकांचेर आदारीत चित्रारथ आसता. आरटीएक्स गोवा खातीर कुमारजुवेच्यान महेंद्र गांवकार. फेचूच न्हू तर आर्ट एंड कल्चर प्लस डेकन सुद्दां आमकां ह्यो सांगोड करपाक खूब हेल्प करता आनी आमचे सगळे पंच आमी एकठांय जावन हेजी तयारी करता. तेणी कांय अजून आमच्यो फायली फॉरवर्ड केल्ल्यो ना, त्या बाबतीन हांव म्हाका अशें दिसता की हांव तेजेर हांव आनी विलन म्हाका सदांच याद करता, त्या प्रमाणे हांव सदांच ताका सांगता की हांव हें करतलें. ह्या वर्सा 15 दीस पयलींच हांवें हो एस्टिमेट करून घेतलेलो, पण काही कारणान तें जालें ना, शक्य जालें ना. पूण ह्यान फुडें म्हाका दिसता की फुडलें वर्स फुडलो सांगड जावच्या पयलीं ही स्टेज शेड घालून जातली आनी आमचो सहकार्य हो असो असोच पाठिंबा ह्या कलाकारांक उरतलो, कित्याक ही खाण ही चालूच उरूंक जाय आनी कुमारजुवेचें नांव अशेंच वयर. सांगोड उत्सव आनी गेली कितलीं वर्सां ही परंपरा आमच्या कुमारजुवेचे भावा भयणी सगळी ही मोठ्या उमेदी ही परंपरा चालूच दवरलेली आसा आनी म्हाकाय कित्येक वर्सां हांगा हो सांगोड पळोवपाची संदी मेळिल्ली आसा. आज हांव मुद्दाम जसो वार्षिक पद्दती प्रमाणे ह्या सांगोड उत्सवाच्या निमित्तान हे सांगोड उत्सवाक पळोवपाक जशे हांगा हजारांनी लोक येता तशेंच हो सांगोड उत्सव पळोवपाक आज हांव मुद्दाम आयिल्लो आसा. खास करून पंचायतीचे आतां हांगा वार्षिक पद्दती प्रमाणे फंक्शन जाता त्या फंक्शनाक उपस्थिती आसलेली आनी ह्या सगळ्याक एक विशिश्ट म्हत्व आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सांगोड हो ही परंपरा ह्या कुमारजुवा गांवांत गेली कितलीं वर्सां चालू आसा आनी ही चालू दवरपाक ह्या वाठारांतले सगळे गांवचे भाव भयणां, भुरगे, ल्हान भुरगे, तरणाटे भुरगे सगळे एकजुटीन पावून ही परंपरा अशी चालू दवरलेली आसा. त्या खातीर सांगोड उत्सव एक वेगळं वैशिश्ट निर्माण जाल्लें.